या वर्ल्ड डेवलपमेंट या प्रोग्राम निमित्तान या वर्षा आमच्या रानाक भरपूर उजो लागला असा आणि आमच्या मेंबराच्या एक तेजा मोती दिसले आमच्या लोकांक एक झाड दिन ते सगळ्यांक बरे भशेन तेमी ते झाडाचो निर्गळ करचो अशें म्हणून तेका दिसलें आनी तो खातीर तेणी आपल्या ओन ह्या पयशांक हाडून ती लोकांक दिवपाचें हे तेजे मती आयलें आनी त्या खातीर आज हो प्रोग्राम दवरला त्या लोकांनी त्या झाडाचो बरो कायदो घेवन हें घेवन तें वाडयचें आनी तेजी याद कर सारकी दवरची तेज्या मती खूब उपचार आसा आमी तेका साथ दिल्या तें आमची काम करून हाडटा अशें तेजी आमकां दिसता आमची खुबशीं कामां तेणी फुडें घेतली आसा आनी ती तुमचो आदाराचेर ती फुडें वयतली अशें म्हाका दिसता लोकांनी तेका हातभार लावन तेजे कडलें कामां करून घेवची आनी हें आमच्या पंचायती अंडर करून ना तेणी तें आपल्या स्वता साठी केलें स्वताच्या पयशां वयल्यान तेणी तें हाडून लोकां दिवचें अशें तेका मती दिसलें।